नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमण्या पांवड्या खातीरचो प्रचार काल सोंपलो. 7 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 57 लोकसभा सुवातां खातीर ह्या पांवड्यात फाल्यां 1 जूनाक मतदान जातलें. हातूंत उत्तर प्रदेश आनी पंजाबात दरेकी 13, अस्तंत बंगालात 9, बिहारात 8, ओडिशात 6, हिमाचल प्रदेशात 4, झारखंडात 3 आनी चंदीगडच्या केंद्रशासीत प्रदेशांतली 1 सुवात हांचो आस्पाव आसा. ओडिशाच्यो 42 विधानसभा मतदारसंघातूय ह्या पांवड्यात एकाच वेळार मतदान जातलें. लोकसभेच्या 57 सुवातां खातीर वट्ट 904 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. पर्यायी रस्ते आनी येरादारी वेवस्थापनाचो नियाळ घेतल्या उपरांतूच पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम सुरू जातलें. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे सगळ्या खात्यांची बसका घेवन येरादारी वेवस्थापनाचो नियाळ घेतले. वाठारांतल्या पंचायती कडल्यान सुचोवण्यो घेतले अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. पर्यटन मंत्री तशेंच पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे हांणी मंत्रालयांत मान्सूनच्या तयारी विशीं खात्यांची बसका घेतली. भौशीक बांदकाम, येरादारी, उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले. बसके उपरांत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी बसकेंतल्या निर्णयांची म्हायती दिली. गिरी पर्वरी फ्लायओव्हराच्या कामाक मान्यताय मेळ्ळा. काम सुरू जावच्या पयलीं येरादारीचें वेवस्थापन करचें पडटलें. पर्वरेच्या सगळ्या रस्त्यांचेर येरादारीची कोंडी जाता. फ्लायओव्हराचें काम सुरू करच्या पयलीं पर्यायी रस्त्यांची वेवस्था करची पडटली. हाच्या खातीर पेन द फान्स, सांगोळडा पंचायती कडल्यान सुचोवण्यो घेवच्यो पडटल्यो अशें रोहन खंवटे हांणी सांगलें. पणजी म्हापसा रस्त्याचेर पर्वरी वाठारांत सदांच येरादारीची कोंडी जाता. हाका लागून गिरी जंक्शन ते मांडवी पुला मेरेन गाडयो आडावन तांकां तालाव दिवप अयोग्य थारता. हाका लागून येरादारीची कोंडी वाडटा तशेंच अपघात जावपाची भिरांत आसता. हाका लागून पर्वरी रस्त्याचेर गाडयो आडावन तालाव दिवचो न्हय अशी सुचोवणी मंत्री खंवटे हांणी पुलिसांक केल्या. येरादारी नेम मोडप्यांक कायद्या प्रमाण कारवाय जावपाकूच जाय, तरी गिरी जंक्शन ते मांडवी पुला मेरेन गाडयो आडोवपाक जायना. हेर कडेन गाडयांची तपासणी करची अशें रोहन खंवटे हांणी म्हळां. काणकोणचे नगराध्यक्ष म्हूण सारा शंभा नायक देसाय बिनविरोध वेंचून आयल्यात. काणकोण नगराध्यक्षा खातीर नगरसेवक सारा शंभा नायक देसाय हांचो एकसुरो अर्ज वेंचणूक अधिकारी मंगलदास गांवकर हांचे कडेन सादर केल्लो. नगराध्यक्षांचे वेंचणुके खातीर नगरपालिका मंडळाची काल खाशेली बसका आपयल्ली. हे बसकेक फकत 7 नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. सारा नायक देसाय नगराध्यक्ष म्हूण बिनविरोध वेंचून आयल्या उपरांत सभापती रमेश तवडकर हांच्या सहकार्यान सगळ्या वाड्यार उदरगतीची कामां करपा खातीर यत्न करतली अशें तिणें सांगलें. गोंयची संस्कृताय गिरेस्त दायज आनी सोबीतकाय अभिमान बाळगुपा सारखी आसा. गोंयच्या उदरगतीक सेगीत केंद्राचो तेंको आसतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. गोंय घटक राज्य दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शाह हांणी परबीं भेटयली. सैमीक सोबीतकायेची जतनाय करीत सुरू आशिल्ली राज्याची उदरगत हें एक बरें उदाहरण जावन आसा. सगळ्या वाठारांत राज्याची उदरगत जावची अशी आस्त प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत उक्तायली. संवसारांतल्या पर्यटन मळाचेर सुवात मेळिल्ल्या गोंयान देशाच्या अर्थवेवस्थेक मोलादीक योगदान दिलां अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. घटक राज्य दिसा निमतान गोंयच्या जनतेक परबीं भेटोवपी ट्वीट संदेशांत तांणी हें वक्तव्य केलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी गोंयच्या लोकांक शुभेच्छा दिल्यात. गोंयच्या लोकांची तांची प्रगतीशील मुल्यांं खातीर आनी आदारतिथ्या खातीर वळख आसा. हांगाची जनता अशीच समृद्ध उरूं अशें आपल्या संदेशांत राष्ट्रपतींनी म्हळां. गोवा बागायतदार सहकारी संस्थेच्या सभासदांच्या आनी कर्मचाऱ्यांच्या भुरग्यां खातीर शिश्यवृत्ती पुरस्कारां खातीर अर्ज मागयल्यात. गोंय शालांत मंडळाच्या वा केंद्रीय शालांत मंडळाच्या 10वेच्या आनी 12वेच्या मार्च 2024 परिक्षेत 80% परस चड गुणांनी पास जाल्ल्या पात्र विद्यार्थ्यांक गुणवत्ता पुरस्कार भेटयतले. गोवा बागायतदार संस्थे कडेन नेमान वेव्हार करपी वांगड्यांच्या भुरग्यांचोच ह्या पुरस्कारा खातीर विचार जातलो. अंदूचे 10वे परिक्षेत उण्यांत उणे 80% गुण आनी 12वेच्या परीक्षेत आनी 10वेच्या परीक्षेत संस्कृत भाशेंत उण्यांत उणे 65% गुण मेळ्ळ्या विशयांत खाशेली कुशळटाय मेळिल्ल्या विद्यार्थ्यांक इनामां दितले. हाचे भायर 12वे उपरांत शेतकी आनी पशुवैजकी अभ्यासक्रमांत प्रवेश घेतिल्ल्या विद्यार्थ्यांकूय पुरस्कार दिवन भोवमान करतले. पुरस्कारा खातीर अर्ज गोवा बागायतदार संस्थेच्या सगळ्या फांट्यांनी उपलब्ध आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.